मोजे देवाचे बेसांव, जीवन मोजे जेजूचे लेसांव. जीवित मोजे देवाचे बेसांव, जीवन मोजे जेजूचे लेसांव. जीवित मोजे देवाचे बेसांव, जीवन मोजे जेजूचे लेसांव. जीवित मोजे देवाचे बेसांव, जीवन मोजे जेजूचे लेसांव. बापाच्या मोगानं म्हाका भरला, कृपेचो शिवर मोजेर वतला. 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 जीवित मोजे देवाचे बेसांव, जीवन मोजे जेजूचे लेसांव. जीवित मोजे देवाचे बेसांव, जीवन मोजे जेजूचे लेसांव. देवाच्या मोगात हांव जियेवनासा, जेजूच्या उजवाडान सलोनासा. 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 जीवित मोजे देवाचे बेसांव, जीवन मोजे जेजूचे लेसांव. जीवित मोजे देवाचे बेसांव, जीवन मोजे जेजूचे लेसांव. जीवित मोजे देवाचे बेसांव, जीवन मोजे जेजूचे लेसांव. बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नव्हे. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्यासह आमचे एक वर्ष सदांच तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सव्वे आसो. जेजू दय मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो, तुमकां कुटाम आसा, तुमकां भुरगीं आसात. तुमच्या भुरग्यांक तुमी कशें पोसतात? भिकेचेंक दितात की बऱ्यांतले बरें दितात? आनी दिताना दिजे म्हूण दितात की वर्त्या मोगान दितात? कुडीचें खाण आमी अशें दिता आमच्या भुरग्यांक, आमच्या कुटुंबाच्यांक, आनी ताचो पोस करता. तितलें गेल्या पावाना म्हणटा देवाचें उतर. आज हांवें तुवें आमी कितें करूंक आसा? उरचें तसलें, बाळचें तसलें, जिबी जोडचे खातीर कसलें खाण तुवें आनी हांवें आमी सेवंक आसा, मात्र आमी दिवंक आसा. तें खाण दिवंक आमी चुकले हांव तर. तें पोशण आमचें सशी ह्या आमच्या कुटुंबांत असलेल्यांक, ह्या आमच्या कुटुंबांत येतल्यांक दिवंक आमी चुकले हांव तर. देवा लागचें भोगसने मागया. आमी दिवंक ना, मात्र न्ही हेरांनी आमकां दिवंक ना, आमी हेरांक दिवंक ना. देखून एकामेका लागचें भोगसने मागया. म्हणया हांव पातकी सगळ्या देवदूतांकडे सर्पदेदा देवचे काकलोत करून सर आमची पात खा भोगसन आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो. Sumia kakluka, Sumia kakluka, Krista kakluka, Krista kakluka, Sumia kakluka, Sumia kakluka.
तुझ्याच्या इष्ट संसारी सर्वेस्वरा देवा सर्वेच्या राया सर्ववेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्याच्या वैभवापासून आम्ही तुका वागणता सोया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकट्याच पुत्र सोमिया देवा देवाचे क्षणी तो संसाराचे पाप काढता आमची कापड तो बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागे मालुके नित्य पवित्र साथी देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकच तो पवित्र एकच तो ईश्वर एकच तो परमेश्वर प्रार्थूया सर्गींच्या मंगळ बापा तुझ्या पुता जेजू ते आमकां ससना बालचें तें खाण तुवें आमकां जोड दिलाय ससनाच्या जिविताक वय तेंच तुजें उतार आमकां पोषण दिता तें उतार आमी आनी चड आनी चड आयकून त्या उतरा प्रमाणे जिवंक आनी तें पोषण जोडूंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणें आमी करता त्या तुज्या पुता जेजूचे नवी जुवांवचें पयलें पद अवस्वर 4 वर्ड 7 ते 21 1 John chapter 4 7 to 21 देव म्हळ्यार मोग मोगाच्यान आमी एकामेकाचो मोग करुया कित्याक मोग देवातावन येता जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो देवाक तो वळखता पूण मोग करिनासलेल्याक देवाची वळख कसूं ना कित्याक देव म्हळ्यार मोग आमकां जिवीत लाभचे खातीर आपल्या एकल्याच पुताक संवसारी दान देवान आपलो मोग आमचे थंय उगडाप केलो मोग हातून आटपून आसा आमी देवाचो मोग केल्ल्यांत न्हय बगार देवान आमचो मोग केल्ल्यांत आनी आमच्या पातकांचे पारीकपण दिवचे खातीर आपल्याच पुताक पाठयलेल्यांत मोगाच्यान देवान आमचो इतलो मोग केलो जाल्यार आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय कोणीय मनशान देवाक केन्नाय पळयल्लो ना पूण आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाल्यार देव आमचे थंय रावता आनी ताचो मोगय आमचे थंय संपूर्ण जाता ताणें आपलोच आत्मो आमकां दिला हाचे वरवीं आमी ताचे थंय आनी तो आमचे थंय रावता म्हूण आमकां रुजवात मेळ्ळ्या बापान आपल्या पुताक संवसाराचो सोडवणदार कसो धाडिल्लो ताका आमीच देखला आमी परगट करतांय ह्याच विशयांत जो कोण जेजू देवाचो पूत म्हूण वळखता ताचे थंय देव जियेता तोय देवा थंय जियेता अशें देवाक आमचेर आसलेलो मोग कसलो म्हूण आमी आतां जाणाव आनी ताचेर आमी विश्वास दवरला देव म्हळ्यार मोग जो कोण मोगान जियेता तो देवा थंय जियेता आनी देव ताचे थंय जियेता जडतेच्या दिसाक फुडें सरूंक आमचे थंय धैर आसा जाल्यार देवाचो मोग आमचे थंय संपूर्ण जाला म्हणयेत ह्या संवसारांत क्रिस्ता सारकी आमी जियेता म्हणलेंच कारण मोग आसलेले कडेन भिरांत ना संपूर्ण मोग बेधांवडयता बेशिक्षक संबंध जाल्ले निमती जो कोण भियान जियेता ताचे थंय मोग संपूर्णतेक पावोंक ना देवान आमचो पयलो मोग केलो देखून आमी मोग करचो कोणीय जर हांव देवाचो मोग करता म्हणून आपल्या भावाचो द्वेश करता तर तो फडकिरो आपणाक पळोवंक दिसता त्या भावाचो तो मोग करिना जाल्यार आपणाक दिसनासलेल्या देवाचो ताणें मोग करचो कसो जाय की क्रिस्तानांचो दिल्लो उपदेश हो जो कोण देवाचो मोग करता ताणें आपल्या भावाचोय मोग करूंक जाय देवाचें उतार हें देवाचे ओळखकार हल्लेलुया गाव्या सोफ्या करसिया
ताच्या पवित्र नावा उगडी उसर्या हल्लेलुया गाऊया सोम्या गरसिया ताच्या पवित्र नावा उगडी उसर्या गीता गानोवी सोम्या गावाड्या किन्नारे वाजो ताका वरडिया ताचे श्रेष्ठत्या आमी लियाया ताचे बोरे बोर आमी वागण्या हल्लेलुया गाऊया सोम्या गरसिया ताच्या पवित्र नावा उगडी उसर्या हल्लेलुया गाऊया सोम्या गरसिया ताच्या पवित्र नावा उगडी उसर्या सर्वे स्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सोबे आसो सांजुवा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या जुवांचो शुभ वर्तमान अवस्वर 21 आणि वळ 15 तावन 19 पर्यंत सेंट जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 21 वर्सेस 15 to 19. जेजू आणि पेद्रू जेवून जातास जेजू सिमोन पेद्रू लागीं विचारी लागलो, सिमोन जुवांच्या पुता हांचे प्रासड तूं म्हजो मोग करताय गी. ताणें जाप दिली, वय सुमी हांव तुजो मोग करता म्हणून तूं जाणाय. जेजून ताका सांगलें, म्हज्या शेळयांक सरय. परत्यान दुसऱ्या फावटी तो विचारी, सिमोन जुवांच्या पुता तूं म्हजो मोग करताय गी. पेद्रून जाप दिली, वय सुमी हांव तुजो मोग करता म्हणून तूं जाणाय. जेजून ताका सांगलें, म्हज्या शेळयांक सरय. जेजून ताचे लागीं तिसऱ्या फावटी विचारलें, सिमोन जुवांच्या पुता तूं म्हजो मोग करताय गी. जेजून तूं म्हजो मोग करताय गी म्हणून तिसऱ्या फावटी विचारलेलें आयकून पेद्रूक मनांत दुखलें. पेद्रून ताका म्हळें, सुमिया तूं सगळें जाणाय, हांव तुजो मोग करता म्हणून तूं जाणाय. जेजून ताका म्हळें, सरय म्हज्या बोकऱ्यांक. सतस हांव तुका सांगता, तूं तरणाटो आसतना तूं स्वता तुज्या पेंगटाक आड बांदून तुका जाय थंय वेतलोय. पूण तो म्हातारो जातना तुजे हात विस्तारन धरतलोय. तो दुसरोच तुज्या पेंगटाक बांदून तुका नाका थंय व्हरतलो. खंयच्या तराच्या मरणान पेद्रू देवाक महिमा हाडटलो हें दाखोवंक जेजून अशें म्हळें. उपरांत ताणें ताका म्हळें, म्हजो पाटलाव कर. देवाचें उतर हें वखडी तुका क्रिस्ता. उपरांत ताणें म्हळें, म्हजो पाटलाव कर. मोगाच्या भाव भयण्यानो, तुमच्या घरांत तुमी मनजाती पसतात गी, ह्या कुंगडां पसतात गी, दुकोर, ह्या बोकरे बोकड्यो, खाये नाल्यार सुने माजार ना गी, भोवशे कांय पोसिनात. सोड्या जळ हारी म्हणी पोसतात गी. पोसची गरज ना, तांकां खाली तुमी बरें रागात दितात. आमी पोसल्या मनजतीक आमी कसलें खाण दिता आनी वेळार खाण दिता ना. जावं दी माजरां, सुणी, कुंकडां, गुद्दू, कोरया, बोकड्यो. कित्याक तुमी ताका खाण घालतात? आनी घालतना खारे म्हण घालतात गी, दर्रे म्हण घालतात गी. सुन्या माजरांक सयत खाण घालतना तांची प्लेटी गी, तांचे तट्टेंग गी, तांचे तोपलें गी बरें करून धुवन बेलशेल्लें न्ही आनी खंयचें उरलें न्ही, बऱ्यांतलें बरें दितात. कित्याक दी सुनी सदां काल तुमकां राखतात देखून न्ही, पोसतात देखून. तें सोड्या सुन्या माजरांक तांच्या जाग्यार तासून दी.
तुमच्या भुरग्यांक सकाळी सकाळी उठून कश जाता म्हणून गे उठा ना ते गी नश्ट करूंक कुदनात वसाना ते दनपारांक रांदूंक परत सांजेर वसाना ते रांदूंक करतात की ना एक दीस मात्र गी एक दीस मात्र गी सदांय करता आमी आतां भुरग्यांची आमी व्हरता मोगान सेवा करता सैरे आयले म्हणटा ना सोयऱ्या आयल्या म्हणटाना खंय वेचें आमी सोडटा कोणाक मेळचें आमी सोडटा कितें पळोवचें आमी सोडटा कितें वाचचें आमी सोडटा मात आमची ती कामां आमी देगेक दवरून तांच्या फाटल्यान आमी रावता आनी तांकां बरें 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 कर सांगा न्ही रांदून वाडटा आनी तांचे खातीर कितलो वेळ करसूंक आमचे कडेन वेळ आसा ह्या सैऱ्यां खातीर कितलोय वेळ करसूंक तांचे खातीर बरें बरें रांदून वाडूंक मात न्ही तांच्या सांगात जाय जाल्ल्या कडेन वसूंक तांणी आपयल्ल्या कडेन वसूंक आमकां वेळ आसा ना आसा जाल्यार खाणा खातीर आमी वावुरता भाव म्हयने पूण पोशान दिता त्या खाणा खातीर कित्याक वावरिना त्यात भुरग्यांक अत्मी खाण दिवंक कित्याक आमी हाडिना त्यात सैऱ्यांक अत्मी खाण जोडूंक कित्याक आमी हाडिना ह्या दिसांनी हाजे पयलीं तुमकां सांगलां शिकोवण्यो तितके ठीक आसतले धर्न हलतली पण म्हाका कोणाचीच पर्वा ना कित्याक म्हळ्यार तुमची सुनी माजरां मरतली कुंगडां मरतली आयले कोण तुमचे सैरे येतले वेतले तुमकां विसरतले तुमच्या खंयच्या गरजांत ते पावचे नात आनी तुमकां एक सुरी ती सांगतली सोडटली मात न्ही तुमची भुरगीं तुमकां एक सुरींत सोडटली आज तुमकां कळचें ना पण एक दीस तुमकां कळटलें देखून आज जेजू पेद्रूक 3 फावटी विचारता पेद्रू तूं जुवां समो करताय गी पेद्रू तूं तोमासा समो करताय गी पेद्रू तूं कोणाचो जाकोबा समो करताय गी म्हूण विचारून कितें विचारलें कितें विचारलें आयकुया जुवांच्या वांजेलांत वचो 21:15 ऐका जॉन चॅप्टर 21 वर्स 15 जेवण जातस जेजू सिमोन पेद्रू लागीं विचारी लागलो सिमोन कडेन विचारता पेद्रू लागीं विचारिना कित्याक पेद्रून जेजूक सांडला पेद्रून जेजूक सांडला भाव भयणीनो देखून तो सिमोन लागीं विचारता कित्याक पेद्रून जेजूक सांडला माथ्याच्या वांजेलांत वचो 16 आनी वट 16 जेजूनच ताका नांव दिल्लें पेद्रू म्हणून कित्याक तें नांव दिल्लें एक घडी ऐका मॅथ्यू 16:16 सिमोन पेद्रून जाप दिवन म्हणले सिमोन पेद्रून जाप दिवन म्हळें तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत तवळ जेजू पेद्रूक म्हणालो तवळ जेजू ताका म्हणालो बागी तूं सिमोन योनाच्या पुता कित्याक हें तुका उगडापे केले बागी तूं सिमोन म्हणटा तें पेद्रू म्हणना योनाच्या पुता म्हणटा कित्याक हें तुका उगडापे केल्लें कोणी मनशान न्ही बगार सर्गींच्या म्हज्या बापान देखून हांव तुका सांगता तूं पेद्रू म्हणजे खडप तूं पेद्रू तूं खडप आनी ह्या कित्याक हें नांव दिलें ताका पेद्रू म्हणून खडप म्हणून क्रिस्ताक वळखालो देखून संपूर्ण तरान वळखालो तो परिपूर्ण तरान तो वळखालो आनी म्हणालो तूं क्रिस्त तूं जेजू म्हणून आतां तूं जेजू म्हणून आतां ताका नांवान संवसारी नांवान वळखूंक ना तूं क्रिस्त म्हणजे अभिषिक्त जाल्लो तेल आयिल्लो माकल्लो पवित्रात्म्यान भरलो बापान धाडिल्लो तूं क्रिस्त म्हूण तो वळखाल्लो हाचे पयलीं कितले फुडें सांगलां जेजू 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 म्हणून जेजूक वळखल्या पावना क्रिस्ताक वळखाचें क्रिस्ताक वळखले पावना तुज्या खातीर रगत वरयल्ल्या सोम्याक तुवें वळखाचें आनी म्हणाचें जेजू क्रिस्त मी देवाची ती शेळी संवसाराचे पाप काडून आमकां सोडयलेले जेजू क्रिस्त मी देवाची ती शेळी संवसाराचे पाप काडून आमकां सोडयलेली देखून सांगा पेद्रू
जेजू कितें म्हणटा पेद्रू म्हण आपयना सिमोन सिमोन जोआंच्या पुता योनाच्या पुता योनाच्या पुता कित्याक हें तुका उगडापे केले कोणी मनशान न्ही बगार सर्गींच्या म्हज्या बापान आनी आतां पाटये शुभ वर्तमान एक सिमांव जुआंवच्या पुता जोआंच्या पुता हांचे प्रासर तूं म्हजो मोग करताय गी पळया न्ही गी विसराला कित्याक विसराला त्यात 21वर 21 आनी 3 वो पेद्रू जेजू कित्याक विसराला जिवन जाल्ल्या उपरांत जेजू दिश्टी पडिल्ल्या उपरांत वो पेद्रू गेला जाळाखान येवन गेला मात न्ही हेरांक आपोवन व्हर न्ही गेला ऐका सिमां पेद्रून तांकां म्हणलें म्हळें, हांव मासली बागोवंक हांव वेता मासली पागोवंक वेता आनी ताका ताणी ताका म्हणलें ताणी ताका म्हळें आमी तुजे आमी तुज्या सांगता सांगता वेता पळया न्ही गी गेला पाटी संवसाराक गेला पाटी खंयसर तो आसलो खंय तावन ताका जेजून आपयल्लो हाडिल्लो विसरलो सेवेंत असले हर एकल्यानी हे मतींत वरीचे आतां पेद्रू जाला गेला मेला तो ताका पूर्ण माती जाला वडलो सांगला न्ही गे पयले वयर आसलो आतां पंदा गेला आज देवाचे उतर पेद्रूक न्ही जुआंक न्ही जाकोबाक न्ही आज देवाचे उतर तुका आनी म्हाका हांगा आसले हर एकल्याक तूं फाटीं गेला गी एका काळार तुवें बस दिल्ली वय स्वामी हांव तुजो मोग करता हांव तुजी सेवा करता हांव तुजे सांगता रावता म्हणून बस दिल्ली आज खंय आसाय तूं एक पोटी न्ही 3 पोटी विसारता आनी थोड्यांक आमकां भोवशा 7 पोटी विसारता 7 देंवसार आमच्या भितर आसल्या धांवणूक आनी कसो पटकिरो कितें म्हणटा ऐका पटकिरो कितें म्हणटा ऐका ताणें जाप दिली पेद्रून जाप दिली ओय सौम्या हांव तुजो मोग करता वय गी. तूं जाणाय करता म्हणजे जुजन आसलो जाल्यार ताका तो सवाल घालतो ना खरेंच पेद्रू ताजो मोग करता म्हणून जेजू कळिल्लें जाल्यार तो जाळाक आनी येवन हेरांक आनी येवन तो माशली धरूंक वेतो ना खरेंच तुजेचो मोग करताय तर सांगल्यार पावना आय लव यू जिजस म्हळ्यार पावना दाखय तो मोग त्याग मारिपा सॅक्रिफायस मारिपा सेवे मारिपात देखून हांवें तें कांतार केलें मोग करूंक म्हाका जाय वेंग मारून तुज्या खुर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशे पावला हांव तुजे सरशे मोग करूंक म्हाका जाय देखून हांगा जेजू सांगता तुवें म्हाका सांगल्यार पावना रे पेद्रू कितें करी जेजून ताका सांगलें म्हज्या शेळयांक सरय सांगल्यार पावना सरय म्हज्या शेळयांक तुज्या तबेन दिल्ल्यांची सेवा कर तुज्या हातीन दिल्ल्यांक तूं सरय सरोवचें म्हळ्यार कितें आमी ल्हान आसतना आमच्या घरा गोरवां आसलीं आमी सरोवाक व्हरतले एका गडयेक सरोवन हाडचें सगळो दीसभर तांकां सरोवचें तांचे पोटां भरता म्हणसर सरोवचें वय मू आतां बरें पोदां ल्हान घालतात थंयच सरय म्हज्या शेळयांक सरव दी बऱ्यांतलो बरो सरव दी पासवो सरव दी नितळ उदक दी पौश्टीक खाण दी म्हज्या शेळयांक आज म्हज्या तबेन दिल्ल्यो शेळयो तुमकां हांव आत्मीक खाण दिना जाल्यार म्हजें लेख हांवें दिवंक आसा देखून बऱ्यांतलें बरें हांगा खाण आत्मीक खाण पोशण तुमकां आसा बऱ्यांतलें बरें आनी 7 दीस आसा तुमी बुकेन आत्मीक रितीन बुकेन मरोंक न्हू 7 दीस हांगा आसा आनी थोड्यांक तुमकां नाका तें जोडूंक 7 दीस जेवण आसल्यार जायचें 7 दीस पार्ट्यो आसल्यार जायचे पूण ह्या एका जाग्यार 7 दीस मागणें आसा आमकां येवंक नाका पोषण दिना त्या खाणाक कित्याक अशें येतात म्हणटा देवाचें उतर आयझाया चॅप्टर 55 वर्स 1, 2 and 3 इसायाच्या बुकांत वचर 50 आनी 5 वळी 1, 2, 3 कितें म्हणटा ऐका
Isaiah 55 verse 1 to 3. तुम्ही ताण लागलेल्यानो तुम्ही ताण लागलेल्या उत्कर्षी येया, उत्काशी या. तुमच्याकडे दुडू ना आता तरी उत्काची येया. ताण कान घेऊन येणार या कोल्ड ड्रिंकाची आणि पिवानाची चहा कॉफी म्हणून या काला ज्यूस म्हणून ती ताण घेऊन येणार आत्मिक ताण घेऊन ये. आत्मिक ताण कान घेऊन ये. काळीज मोजे तानेला तुका मन मोजे आशेला, काळीज मोजे तानेला मन मोजे ती ताण घेऊन या. बुक मोजी तांबोई तान मोजी बाग, बुक मोजी तांबोई तान मोजी बाग, ती बुक ती तान घेऊन या. म्हणजे सशी या. तुम्ही ताण लागलेल्यानो उत्कर्षी येया, हा. तुमच्याकडे दुडू ना तरी येया. दुडून ना जाल्यार या. हे एक खान मात्र दुडी तुमची गरज ना भाऊ बहिणी. या जाग्यार आत्मिक खानाक कोणाक दुडू दिवंक नाका नाका दिनाकात गरज ना. दुडू दिनासतानाच येया. दुडू नासता विकतेंग येया दुडू नासतानाच पुंक्याक घेया विकतेंग घेया आणि खाया. आणि कितलें जाय तितलें खाया. 3 वरां विनोवणी आसात, 5 दीस आणि 2 दीस सकाळी 8 तावन 4 वरां म्हणसर हांगा बरें बरें गायनी आसा, बरें बरें शिकोवणी आसा, बरें बरें आराधनी आसा, बरें बरें कितें हांगा साक्ष्य आसात, बरें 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 हांगासर तुमकां आत्मिकान सकाळी 8 तावन 4 वरां पर्यंत वाळोवनूच आसा. येया फारीक करी नासता दाका सरो. हें दिल्ल्या खातीर तुमी कांय दिवची गरज ना. हें पोषण हें आत्मिक खाण दिवन तुमची भूक थांबयल्या खातीर ताण बागयल्या खातीर तुमी कांय दिवची गरज ना. तुमच्या 1000 पान मात्र ताका गरज आसा. देखून ओडोल सांगलें न्ही, बेडा बेडा प्रीतीस बेडा ई लोकवन्ना, नोडा नोडा मेले नोडा परलोकवन्ना, ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ, ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ, ಕಣ್ಣು ತೆರೆದು ನೋಡು ಕೊಟ್ಟು ಕೇಳು, ಕಣ್ಣು ತೆರೆದು ನೋಡು ಕಿವಿ ಕೊಟ್ಟು ಕೇಳು, ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈಯಲ್ಲಿ ಏನೂ ಇಲ್ಲನ್ನ, ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈಯಲ್ಲಿ ಏನೂ ಇಲ್ಲನ್ನ. काय दिवची गरज ना. ये या पुंक्याक घेया आनी कितें करा. आणि दूध विकतींग घेया. पोषण दिनान त्या वस्तूंचेर तुम्ही दुडू कित्याक खर्चितात. पळय न्ही गे भाव भयणीनो, आज सबार जाणांक कळीत आसा तें आमी म्हणटा कळ्ळें स्ट्रीट फूड म्हणून, जंक फूड म्हणून आनी कळ्ळें ऑनलायन फूड म्हणून. पोषण दिना तें खाण तुमकां आनी त्या खाणाचेर तुमी कितलोय दुडू. आतां अशी सोय जाल्या की परगांवांत आसले, अमेरिकांत आसले तांचे आवय बापाय खातीर हांगा ऑर्डर करतात. आसात परगांवांत आवय बापाय हांगा गेले उपाशी आसात की. ह्या पडा तुमच्या भुरग्यांक सांगा आमकां नाका तें बिकेचें खाण. थंय तुमी ऑर्डर करून तुमकां खाण धाडटात, तांचो मोग तुमी ते दाखयता आमी चिंतात की तुमी. तांचो मोग आसा जाल्यार तुमच्या सांगात रावाय येता न्ही, सांगाता तांणी रावून तुमच्या सांगाता कुजनात काम करून सांगाता रांदून जेवीचे. पोषण दिना त्या खाणा खातीर आमी करचिता, वेळ करचिता, पयशे करचिता, मात न्ही आमची पुरे जबाबदारी देगेक दवरून आमी देवाक दिवचो स्थान मान मोग आमी वगडयता. आनी तुमकां दादोशी करिनात त्या वस्तूंचेर तुमची जोड कित्याक होगडयतात. त्या कितलो वगडायला तुमी. एक एका खाजारा पडला लाखा लाखांनी वगडायतात. आज तुमकां कळाचे लाखा लाखांनी त्या खाणा खातीर कितलो लाख खर्चितात. तांचे कितें पोटांक कितें भुकेन आसात म्हणून की. एक एकल्याचे आयकता 15 लाख करशिल्ले, 20 लाख करशिल्ले आनी थोड्या व्हडल्या व्हडल्या ग्रस्तांचे करोडांनी करशिल्ले, 500 करोड करशिल्ले. एक दीस भीक मागची गत येतली. जर तर देवाक मानवाच्या रितीन तो दुडू आमी करसूंक ना, कश्टांनी आमी जोडुल्ले ते पयशे बऱ्याक आमी वापरूंक नात. बरें ना तें पोषण दिना त्या खाना खातीर तुमी दुडू कित्याक करशितात. 17 म्हजे ऐका. देखून 17
हांव सांगता न्ही तुमकां इल्ली भिरांत जावं पुरो वो कितें अशें सांगता 17 त्या दाळाय दिल्या ह्या इसायान आजय दिता आतां सो इसाया आं 17 म्हजे ऐका ऐका आणि बरें खाण तुमकां मेळटलें बरें खाण तुमकां मेळटलें आणि पक्वान्नां खावन तुमी दोशी जातल्यात पक्वान ना भाव भयणीनो ह्या जाग्यार तुमकां मेळटा पक्वान हांगा भितर रुची रुचीने ताज्या ताज्या हॉट निवरलें न्ही गरम गरम बसतानाच कळना तुमकां आज आनीक उण वाडला म्हणून आनीक उण वाडटात म्हणून तें खाण तुमकां मेळटलें कान दिवन ऐका आनी देखून खाण दिवन ऐका आणि म्हजेशी येया मुझेशी ये अजेजू सरशी या कारणा खातीर या देखून तो जुवाच्या वांजलांत वचो 6 वळ 20 आनी 7 आनी 20 आनी 8 जेजूनच म्हळा न्ही जॉन 6 वर्स 26 to 28 जॉन 6 26 to 28 जेजून जाप दिली जेजून जाप दिली सतत हांव तुमकां सतत सांगता हांव तुमकां सांगता म्हाका तुमी सोदतात तुमी खुणा देखल्यो देखून न्हय बगार दादोशी जाता पर्यंत तुमी उंडे खेळले देखून देखून जेजूक सोदून आयला त्या काळार लोक आयला पोटाच्या खाणा खातीर सोदून आयला आनी कितलो लोक जायते कडेन मागणे जावचे कडेन खंय पळय देवान वाडटा ते जावंक पुरो येता जावंक पुरो ते दाळ आयला नासवच्या खाणा खातीर ते सोदून आयल्यात नाच जाता तसल्या खाणा खातीर तुमी वावुरचे न्हय वावरचे न्हय बगार वावुरा तुमी सासनीक जिणयेक बाळटा तसल्या खाणा हे खाण दिवंक तुमी वावरा हे खाण तुमी खायचे हे खाण तुमी हेरांक दिचे तुमच्या भुरग्यांक दिचे तुमच्या सैऱ्यांक दिचे हे खाण खावंक तांकां तुमी हाडण्याचे दुसरें खाण आमी बरें बरें रांदून दिता ते सोडा भाव भयणीनो कित्याक तांच्या घरा खावंक नातलें जेवंक नातलें गी आज हें खाण तांणी खावंक ना ही रुच तांणी पळोवंक ना हें जिवितांनी जडूंक ना त्या खातीर तुमी आतां वावरीच जाय देखून ह्या जाग्यार देव आमकां वाटुक्ती करता देखून तो शुक्राच्या शनिवाराच्या हांगा स्पॉन्सर करूंक सगळें जेवण स्पॉन्सर करूंक अवकाश ना जाला आतां आनी जेन्ना ते 3 दिसांचो महोत्सव आसा थंय जाय कितें मिनिमम गरजेचें मात्र हांव ऑर्डर करता न्हय मर्जेचें कित्याक महत्व आमी दिसय ह्या खाणाक मोवा प्रास गोड दोदा प्रास सर्गीतावन वळता मोगाची सदांच ती बळटा सर्वांक ती मेळटा जेजू दिता जिविताची जर ह्या खाणा खातीर वळाचे हर एक दीस भाकाळीन दनपरां सांजेर देखून मुखार वास आयजया 55 ऐका आणि तुम्ही जी येतल्यात ऐका आनी स्वीकार करा स्वीकार केला माझी येतात वो आता रागान उलयता आमी चिंते नाका देव राग न्ही वो क्रोध न्ही हे प्रवाद्याचे उतार तांणी उसारचे म्हणून हांगा उबो केला म्हाका ऐकतल्यांक तुम्ही जी येतल्यात ऐकतले जी येतल्यात तिरस्कार करतले मरतल्यात म्हाका कितें हांव मारतांगी तुमकां ऐकतल्यांक जिवीत हांव दितांगी कोण दिता ऐकतल्यांक जिवीत दिता कोण आनी आयकनातल्या मोरान हाडटा कोण तो सवनी ऐका तुमी जी येतल्यात हांवें दाविदाक बसयल्या आशिर्वादां प्रमाणे हांव तुमचे कडेन एक सासणीक करार करतलें ही आशिर्वादां दाविदाक बसयली आशिर्वादां तुमची जातली सासणीक करार तुटनातलो संबंध सासणीक करार हांव तुमचे कडेन करतलो पळया लोकां बसोत हांवें ताका साक्षी करून दवरला आनी राष्ट्रांचो फुडारी आनी अधिपती केला कालच्या दिसांनी तुमकां सांगला तो कितें आशेतालो राष्ट्रांचो फुडारी जाला न्ही काल इस्रायल आसत तुमी जातल्यात ह्या काना खातीर तुमी वावरतात तर आतां फाटीं वचत जॉन 6 and verse 28 तवळ तांणी जेजू लागीं विचारले देवाक मानवतात 27 वास नाच जाता तसल्या खाणा खातीर तुमी वावुरचे न्ही बगार वावुरा तुमी सासणीक जिणयेक बाळटा तसल्या खाणा खातीर आनी हें खाण मनशापूत तुमकां केवळ मनशापूत जेजू दितलो आनी कोणी दिना
देखून आमी म्हणटा सौम्या तुज्या जेवणान संतोषान जमले स्वागत करूंक तुका राखून रावले ये आमच्या बिडारा राव सदांच मोज्या काळ ये वेगी ये आमच्या बिडारान राव सदांच आमच्या देखून हांगा जेजून ताका सांगलो उद्देश सर रे म्हज्या शेळ्यांक म्हणालो म्हणून ओगे रावलो गी परत्यान पाटी वसानी वास परत्यान दुसरे बोटीन परत्यान देखून थोड्या पटी परत्यान तुमकां हांगा उडासा काडटाना परत्यान तुमकां सत्राय दिताना तुमकां थोड्यांक धरना हलता परत्यान जेजू ताजे लागीं विचारी सिमाव जुवांच्या पुता तू म्हजो मोग करताय परत्यान विचारता ताणी जाप दिल्याने पेद्रून जाप दिवं ना आतां वय सौम्या तूं जाणाय हांव तुजो सांगल्या प्रतीकाल्या का प्रसंगा जेजूक कित्याक सांगा हाका पात येवंक जायना ह्या सोराक पात येवंक जायना 3 पटी ताणें नेगार करूं नये कशें पाती येत जेजूस पेद्रूक पात येवंक ना आमकां पात येता गी सेवेंथ म्हणून नाचोन सेवेंथान भायर गेल्याक आमकां सत मानता गी पाती येता गी देखून तो 32 वर्सां पयलें म्हाका हेंच सवाल आयिल्लें जेजू हेंच सवाल म्हाकाय केल्लें 32 वर्सां पयलें जरी संवसार सांडून संस्थो सांडून वडिलांक सांडून तुज्या सैऱ्यान दैऱ्यान कुटुंबां सांडून म्हजो मोग करता घेवन म्हाका विचारलें आनी ताका हांवें जाप दिल्ली तुजो हांव मोग करता तुजो हांव मोग करता जेजू तुजो हांव मोग करता आतांनी सदां तुज्या पांया तळा रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव पाटी सोरसोना तुज्या पांया तळा रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो जेजूची इतली निंदा जाली केळकुळां जाली केबड्यास जाल्यो सकडा मुखार ताका लजेक घालो नालिसाई जाली जाल्यार तो बापातोन पयस सरूना बापाच्या सेवेतावन तो पयस सरूना हांगा थोड्यांक इल्लीशी अपमान जाता इल्लीशी कितें बेस्तावन येता ना जेजूतान गेली आसा जायतीं जाणां तुमी जेजून सोंसले कश्ट कितें अपमान कितें निंदा कितें केळकुळां कितें केबडाय कितें आनी हांवें सोंसली निंदा केबडाय केळकुळां कितले म्हण तुमकां कळीत आसा जाल्यार तुमच्या त्या केळकुळांक हांव कांय कान दिना घट्ट आसा निट्ट आसा फिट्ट आसा पुट्ट आसा ताजें सगळें देखून आज बीन सवन आसा ह्या पेद्रूक विचारल्या बरी हर एकल्याक जेजू विचारता हर एकल्याक नांव काड विचारता तुमचें नांव काड तूं खरेंच म्हजो मोग करता कित्याक म्हजो घोव सोडिना देखून हांव तुजो मोग करिना म्हणटाय गी म्हजी भुरगीं सोडिना देखून हांव तुजो मोग करिना म्हणटाय गी म्हणजे इश्टांनी इश्टीने सांगला अरे पाद्रेपान तुका दुख केला देखून हांव तुजो मोग करिना म्हणटात गी येता आनी म्हाका सांगलें अशें उलयता जाल्यार तूं वेळ न्ही म्हणून सांगलें देखून हांव तुजो मोग करिना म्हण सांगतात गी तुमच्या थोड्यांच्या मतीन तेंत आसा देखून ताका उक्त्यान उलोवचें कित्याक आज हेंत सवाल परतांनी कित्याक विचारलें परतांनी विचारतना तेच जाप दिता तो कितें जाप दिली पेद्रून जाप दिली वय सौम्या हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय उतरांनी तो मोग करता पूण सौम्या खातीर कोणी गेल्यार हांव तुज्या खातीर जीव दिता म्हणलो वय मू कोणें म्हणलें तें पाडले ताणें उतार पाडले ताणें उतार तुमी दिल्ले उतार कित्याक पाळिनात म्हाका दिनाकात उतार म्हाका कोणी उतार दिवचें नाका पूण तुमी जेजूक दिल्लें उतार कित्याक पाळिनात म्हणून आज जेजू तुमकां परत विचारता
सबारपटी हांगा उबे रावल्यात तुमी हांगा आराधना वेळार हांगा दनपारच्या मागण्या वेळार वय हप्त्यान एक दीस हांव खंडीत येतलो म्हण तुमी बस देवन उबे रावल्यात पूण तुमी बस पळोवंक ना वर्साच्या सुरवेर सुख नासतना वर्साक एक पोटी मनी वस्तेरीत हांव करतलो म्हणून बस दिली पूण पळोवंक ना बस म्हाका दिल्ली न्ही हांव म्हज्या कुटुंबादारांक भुरग्यां बाळांक घेवन येतलो म्हणून तुमी बस दिल्ली पळोवंक ना हरये पिटी येताना कोणाक तरी हांव तुजी वळख दिवन आपूण हाडटलो म्हणून तुमी बस दिल्ली थोड्यांनी पळोवंक ना म्हजो दशमांश हांव तुज्या माना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर दितलो म्हणून तुमी सांगिल्लें पूण पळोवंक ना बदलाक तो संवसारा खातीर तुमच्या माजे खातीर खाणा जेवणा खातीर तुमी वापरला दिल्ली बस म्हाका न्ही सोम्याक देखून आज हें सवाल परत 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 जेजू विचारता आनी वो कितें म्हणटा वय सोम्या हांव तुजो मोग करता हांव म्हूण तुजो तूं मोग जाणाय. करता म्हूण तूं जाणाय जेजू कितें म्हणालो जेजून ताका सांगले म्हज्या शेळ्यांक तर सरय. म्हज्या शेळ्यांक सरय न्ही कित्याक जाळकान घेवन वताय म्हज्या शेळ्यांक सरय तुज्या तब्येन दिल्ल्या म्हज्या शेळ्यांक तूं सरय हांवें सरयल्या बरी तूं सरय हांवें राजाची बरी खबर परगट केल्या बरी ती परगट कर तांकां बापाची वळख दिल्या बरी तांकां बापाची वळख दी म्हजी वळख दी तांकां हांवें बसयलो पवित्र आत्मो हांवें जोडिल्ल्या बरी त्या पवित्र सक्तीन करपेन देण्यांनी फळांनी हांवें हांगासर जिवीत जोडल्या बरी तें जोड आनी तांकांय जोड दी खाली उतरांनी सोर्रो म्हळ्यार जायना भाव भयणीन उदाक म्हळ्यार जायना सरयचे सरवचे म्हळ्यार खंय बरें बरें मेळटा थंयसर तांकां व्हरचें कशें म्हळ्यार तुमी व्हरतात बरें बरें वस्तू मेळच्या जाग्यार सोपांक बरें बरें खाण मेळच्या त्या रेस्टॉरंटांक बरें बरें जागे ते भोंवचे पळोवच्याक तुमी व्हरिना ते तर या हाका खाणा खातीर आत्मीक खाणा खातीर खंय बऱ्यांतलो बरो आत्मीक सरो मेळटा खंयसर बऱ्यांतली बरी आत्मीक घटाय मेळटा खंयसर बापा पुता पवित्र आत्म्याचो एकवट जोडूंक मेळटा व्हर तांकां सरय तांकां म्हज्या शेळयांक म्हणालो जेजू जाल्यार पातयेनी ना जेजू काजेर ना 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 2 पटी बास दिल्यार पातयेनी ना तेमी कांय एकच पटी दिल्ली कोण ना एका पाट्यान 2 पटी न्ही 3 पटी बास दिल्या मुखार एका जेजून ताचे लागीं तिसरे बोटी विचारले. तुम्ही आता चिंतू बरो वयर येताना म्हाका चावी उक्ती करना म्हणून ताच्या हातान चावयो दिल्यात म्हणून तुमी चिंतात न्ही सरकार आतां वो बाद जेरी वयर येताना कोंडी जावन नाका बागील बंद दवरता म्हणून ताणें बागील बंद दवरल्या म्हणे म्हजें दार जेजू जावन आसा त्या दारांतल्यान हांव भितर येता पण पेद्रूची पाडतांव घेना भियेनाकात तुमी जावं पळय पेद्रूक भियोन आसात ताच्या हातान चावयो आसात हांव पेद्रूक भियोन जेयना आनी पेद्रूच्या स्थानार कोण आसा पळय संवसारान ताकाय भियोन हांव चलना परत्या तिसरे पटी सारता सिमाव जुवांवच्या पुता बदलो ना ताणें नांव पेद्रू म्हणो ना सरको जाता म्हणसर पेद्रू म्हणो ना संवसारी नांवांत ताका पळयला सिमाव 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 म्हणून 3 पोटी सिमाव जुवांवच्या पुता तूं म्हजो मोग करता 2 पोटी बास दिल्या उपरांत जेजून ताजेर आसलो अभिप्राय बदलूंक ना भावा भयणीनो आपणाक पेद्रूचेर आसलो तो अभिप्राय ओपिनियन जेजून बदलूंक ना परतून ताका म्हणटा सिमाव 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 जुवांवच्या पुता संवसारच्या पुता तिसऱ्या पटी सारता आनी तूं म्हजो मोग करताय तूं म्हजो मोग करताय गी जेजून तूं म्हजो मोग करताय गी म्हणून तिसऱ्या फावटी विचारले आयकून पेद्रूक मनान दुखलें ताका तितलें दुखलें तुमकां येदो पर्यंत कितलें दुखलें कोण हांवें सांगताना पेद्रूनी सांगताना सॉरी जेजूनी सांगताना पेद्रूक दुखलें खंय हांगा तुमकां हांवें उडास काडटाना तुमी दिल्ली बस कितल्या जाणांक दुखोवन अय्यो आनी आमकां आज दुखयलें म्हणून रडा आनी आमकां दुखयलें म्हणटा जाल्यार रडा न्ही रडोंक न्ही शेळयो न्ही परत तूं बस दिता जाल्यार तुज्या हातान शेळयो दिना तो कितें म्हणटा पेद्रून ताका म्हणलें
सौम्या तू सगळे जाणाय हा. हांव तुजो मोग करता म्हूण तू जाणाय जाणाय जेजून ताका म्हणलें म्हळे सरे म्हज्या बोकऱ्या बोकऱ्यांक तितलो मोग करता जाल्यार तितून पर्यंत बोकऱ्यांक सरे देखून हांगा बोकरे जायते आसा शेळयो उण्यो देखून सरयताना अशें सरयचें पडटा ना जाल्यार पळय तुमकां थोड्यांक बरोबर कित्याक कशें म्हणून बोकऱ्यांक सरयताना बोकरे इल्ले हाणकोर वयमू तांकां शिंगां आसतात वयमू बोकरे पळोवना ते शेळयो पळयल्यात तुमी तुका बोकरे हां पळोवन जाल्यार म्हाका पळयल्यार कळटा तुमकां आतांच्या काळार शेळयो नात भाव भयणी सकट बोकरेच जाल्यात आतांच्या काळार शेळयो नात हांगाय नात भियेनाकात भायल्यान शेळयो दिसतात जाल्यार शेळ्या दिसता भितर गरम आसा बोकरे पळय आतां राखतात पळय कशें मुन्याचे बाड्यां काडीचे म्हणून तुमी बाड्यां काडल्या रे ह्या फुडें बोकऱ्यांक सरोवचे आमी सोडिना देखून हांवें उतार बोकरे हाड वाटेक येता आनी बडी वापारी जेत पडटा वापारी जेग नाका आनी कितें दोरी घालूं ना म्हण धांवल्यार दोरी घालीचे की नाका हें बरें कळटा तुमकां शेळयो धांवनात हेने तेने ते गोवळ्या सांगातात आसतात पूण बोकरे आसात धांवतात गोवळ्या सांगातात तांकां रावूंक नाका देखून तुमकां प्रस्ताव काडलो कळाचे आतां तुमकां ह्या ओपारीचो अर्थ कितें म्हूण कळाचे ह्या फुडें कोण गोवळ्या सांगात आसात त्यो शेळयो कोण गोवळ्यांक पळय पयस दवर न्हू ताचे कुशे प्रमाणे धांवतात ते जावन आसात बोकरे मॅ ओडो सांगले न्ही गे मॅ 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 म्हणून सर रे म्हज्या बोकऱ्यांक म्हणालो आनी उपरांत जेजू कितें म्हणटा ताका सतस हांव तुका सांगता ताका सत्राय दिता तूं तरणाटो आसतना तरणाटो आसतना अहंकार न्ही गे शिंगा न्ही गे तुजी खुशी न्ही गे तुंच स्वता तुज्या पेंगटाक आड बांदून परच्या परस हांव अशें मागणार आसतना म्हाका देवान उगडापे केल्लें एक ल्हान नेणटे भुरगीं आसतना सोम्याच्या मोगांत इतलीं भरतात गे आनी एक पळय उतार प्राय येताना सोम्याच्या मोगांत इतलीं भरतात गे मोदे आहात पळय तरणाटे ते जातात दाटे मोठे ताटे अहंकारी ह्या फळां भुरगीं व्हड जालीं म्हणून म्हाका फातयेनी ना आनी पळय कोण पळय प्राय तुमची सडटा पर्यंत म्हाका तुमचेरी फातयेनी ना बेजार जाता तुमकां बेजार जाता वय हांगा ल्हान ल्हान भुरगीं आसलीं आलतारीर तांकां जायतो अवकाश हांवें खण दिल्लो जायत्यांक हांवें मुखार हाडिल्लें वय आज तेंच्या हांगा थोडीं बसून आसात हांगा उतार दितना टाटा टाटा फाटला लाटा पाटा करून धांवतात भायर तांकां उतार आयकोंक नाका नांव काडिना हांव पूण सतरा तांकां काली दिली आजी दिता हांव कितलीं ल्हान भुरगीं हांगा येवन तांचे आसात व्हिडियो आसात पूण आज तींच ल्हान भुरगीं तांकां मागणें नाका देवचें उतर वाचूंक नाका गायन करूंक नाका रेतरेक येवंक नाका तांकां संवसार जाय खावंक जाय जेवंक जाय भोवंक जाय देखून म्हज्या उडासाक काल ल्हान भुरगीं ल्हान आसतना कितलीं तेजी जग मोगाची पळय ल्हान भुरग्यांक म्हज्या जसो येवंक सोडा म्हणल्यार ते उतार म्हज्या मुखार जिवें येता आनी एक प्रायवंतांक पळयतना कित्याक भुरग्यांनी तांकां सांडलां घरच्यांनी ताका सांडलां काल सोम्याचो आदार सोदून सोम्याच्या पांया तळा ती धांवन येताना तांकां पळयतना हें उतार कितलें सत म्हणलें आनी कोण आतां तरणाटे आसा म्हातारी जाता तुमकां कळटलें ते खंयचो जेजू म्हणटा पेद्रू तूं तरणाटो आसतना तुंच स्वता तुज्या पेंगटाक आड बांदून तुका जाय ते वेतलोय तुज्या पेंगटा बांदून जाय कडेन तूं वेतलोय खुशी आसल्या कडेन वेतलोय आज ह्या सभेंत फाल्यां आनी एका सभेंत ह्या सेवाका लागीं आनी सेवाका लागीं पूण तूं म्हातारो जाताना प्रायवन जाताना तुजे हात विस्तान धरतलोय तवळ दुसरोसो तुज्या पेंगटाक बांदून त्या जाल्यार तुमी सांगताले एक पटी व्हरां न्ही ते म्हाका एक पटी पुणार व्हरां न्ही म्हाका कोणी न्हान गे म्हाका आपोवन व्हरची पुनारुराक तुमी पेद्रू सांगल्या बरें तुमकां हांव सांगता तुमी हात मुखार आनी कोणाक लागीं तुमी उपकार मागतल्यात ही म्हाका तिका आपोवन व्हरतय
आणि उतार तुम्ही हांगा आयकतले मात्र न्ही, आमच्या ट्रिनिटी DMSR आयकतले मात्र न्ही, दायजी वर्ल्ड टीव्हीचेर आयकतले मात्र न्ही, खंय सर उतार आयकतली, प्रायवंतां वेगीस अशंत हेरांक उपकार मागतली, एक पुटी आमकां थंय व्हरा म्हणून ती तांच्या घरच्यांक ह्या सैऱ्यांक ती विचारून हांगा येतली. न्ही तरणाटी ह्याच जाग्यार आमकां सोम्याच्या हातान ते घालतात, सोम्याच्या एकवटान ते दवरतात, जेजू सांगता रावंक आमकां शिकयतात. देखून आतां हांव रावल्यार मात्र सदां काल ताचे सेवा रावंक शकतलो शकतली म्हणून ती आयकतना तांकां कळीत जाताना ती धांवन येतली, जावं पण हांतुळणार येतली. पूण तूं म्हातारो जाताना कितें जातलें? तुझे हात विस्तान धरतलोय. देखून कोण तरणाटी आतां म्हातारो जावंक राखा नाकात भाव भयण. तरणाटपणारच कशें शिसांनी ताजो पाटलाव केलो निमानो पळय, तो सांगता ते तुमच्या कानांत खंसाचे आज उतार कितें न्ही वास तवळ दुसरोसो तुज्या पेंगटाक बांदून तुका नाका थंय व्हरतलो. नाका थंय व्हरतलो ना भाव भयण. न्हू तुमी प्रायवंत जाल्ल्या उपरांत तुमकां कितें म्हणटात स्वातंत्र्य ना. हांगा पेद्रू सांगलें उतर तुमकां जाय जाल्ल्या कडेन तुमची भुरगीं व्हरतलीं, तुमकां आश्रयान दवरतलीं, या कोणाच्या गुस्तार तुमकां सोडून येतलीं, या तुमकां तुमचे इतल्याक रावूंक दितलीं. मुकलो खाळ भिरांकूळ. तशेंच चुका आनी म्हाका आमकां जावचें नाका, ताच्या पयल्यान आमी सोम्याच्या हातान पडया. खंयच्या तराच्या मरणान पेद्रू देवाक महिमा हाडटलो हे दाखोवंक जेजून अशें म्हणलें. देखून पळय न्ही कसले दीस येतले, कश्टांचे दीस येतले, पूण सोम्या तूं आसाय तर कितले कश्ट येवन दी, कितलीं कितें म्हणटात ते दोगदोनी येवन दी, कांय बी येवची गरज ना. कोणें सांडल्या रे, कोणें सांडल्या रे, आमकां सांडिसना, कोणें फटयल्या रे आमकां फट ना. तो सांडिना, तो सोडिना, तोच तुजो म्हजो आमचो कुमोगदार. आमी वाचता हेब्राय बरयल्ल्या पत्रां 13 Hebrews chapter 13:6 कितें म्हणटा? Hebrews 13:6 देखून खऱ्या विश्वासान आमी म्हणया. देखून उतार आयकल्या उपरांत सोम्याच्या हातान पडटात जाल्यार खऱ्या विश्वासान हांव म्हणटा सर्वेस्परस म्हजो कुमोगदार, सर्वेस्परस म्हजो कुमोगदार, कोणाकच हांव भिवंसो ना, कोणाकच हांव भिवंसो ना. सोम्याच्या हातान पडलाय तर सर्वेस्परस म्हजो कुमोगदार, कोणाकच हांव भिवंसो ना. मनशांच्यान म्हाका कितें करूंक जाय? मनशांनी म्हाका कितें करूंक जाय? तुमच्या धार्मीक फुडाऱ्यांचो म्हणजे तुमकां देवाचो संदेश हाडलेल्यांचो उगडास करा. देखून हो संदेश तुमकां मेळटाना तुमच्या आत्मीक वडिलांचो उगडास करा, कोणी तो जावन दी. तुमकां संदेश हाडलेल्यांचो उगडास करा, हो संदेश उगडास दवरा. सेवकांक विसराल्यार न्ही, तांणी दिल्लो संदेश उगडास दवरा. देखून आतां पाटी जेजू कितें म्हणालो पेद्रूक? उपरांत ताणें ताका म्हळें म्हजो पाटलाव कर, म्हजो पाटलाव कर. खरेंच तूं म्हजो मोग करताय तर जेजू म्हणटा तुका आनी म्हाका आमकां म्हजो पाटलाव कर. देखून म्हजो शिसांवच्या कुशीवर घे कोरेस तुजो पाटलाव कर. म्हजो शिसांवच्या कुशीवर कोरेस तुजो पाटलाव कर. आतां देवाचो खरो मोग करीचे जाल्यार हांव तुजो मोग करता म्हणून सांगल्यार मोग न्ही भाव भयणी. तो मोग करीचे जाल्यार मोग म्हणलो आत्मो तुजे ते म्हजे ते आसल्यार मात्र आमी देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूंक शकता. रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रांत 5:5 आतां पेद्रून सांगल्यार तो पवित्र आत्मो मोगा रुपांत ताजे ते आयिल्ल्या उपरांतच ताणें जेजूचो खरो मोग केलो शिवाय ताजे पयलें तो जेजूचो मोग करूंक सोकोंक ना. बदलाक ताजे इश्टांक आनी तो माश्टली धरूंक गेलो. आतां एक रोमन्स 5:5 असलो भरोसो आमकां निराशी करिना. देखून आतां ताजो मोग करचो तो भरवसो ताचेर आसलो तो भावार्थ आमकां आसलो तो विश्वास ती पातये न्ही आमकां निराशी करिना. कित्याक आपले देणे म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखांत्र देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी धाराळ वता. देवा ती खरो मोग केन्ना उपजाता? पवित्र आत्मो तुजे ते आयल्यार रावल्यार जियेल्यार मात्र. पवित्र आत्मो तुका देवाचो मोग करूंक शिकयता, अशुद्ध आत्मो तुका संवसाराचो मोग करूंक शिकयता.
जर तर तुम्ही संसाराच्या मोगार पडल्यात तुमच्या ते पवित्रत्म ना तुमच्या ते असा अशुद्धत्म. आणि कोणा ते पवित्रत्म असा तो संसाराक लेखी ना कोयर म्हणून लेखता. तो संसार आणि ताजे वंदोन्यो कांयच नाही कितेंच नाही ते अंतरतले म्हणून तो देगेक धरता. वस कपाटी मोगी तूं आशेन सोदून वसा नाही, संसारी मोगाकी तूं आशे नाही. खरंच तुझे ते म्हणजे ते आमचे ते पवित्रत्म आसा तर वो दैवीक मोग क्रिस्तासो मोग तो कसो तो आठापसो विसरंक कोणाक जायतो मीत मिनातलो क्रिस्तासो मोग तावनेन तावन कुर्सा पोरयान मोग ताने केल्लो मोगासो संस्कार ताने मोगान आमकां दिल्लो क्रिस्तासो मोग. देखून वो पवित्रत्म तुझे ते आसा जाल्यार देवान ताचो मोग तुज्या काळजान घाला तर मात्र आमी देवाचो मोग करूंक शकता. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकुया जोआंचें पयलें पत्र 4:7-21 पर्यंत 1 John 4:7-21 कितें बरयलां वयर. देव म्हळ्यार मोग. मोग म्हणलो देव तुजे ते असल्यार मात्र तूं देवाचो मोग करूंक शकताय. आनी तो मोग तुजे थंय कसो येता. मोग जावन आसा पवित्र आत्म्याचें एक फळ वय मू. तो मोग कसो तुजे थंय येता. पवित्रत्म तुजे थंय आत्तां आमी आयकलें देवान पवित्रत्म्या रुपार तो मोग आमच्या काळजांनी. पवित्रत्म तुजे थंय बिडार करतना तो मोग देवा ते उपजाता, भक्त उपजाता, विश्वास उपजाता, भावार्थ उपजाता, मात न्ही ती सेवा उपजाता. देखून आमी म्हणटा सेवा करूंक जाय, म्हाका सेवा करूंक जाय, दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय, सेवा करूंक जाय, म्हाका सेवा करूंक जाय, दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय. सांगात आमी गावया सर्व मेळून वावुरया दुनिया देवा सर्वेस पोराक लागीं सरुया. सांगात आमी गावया सर्व मेळून वावुरया दुनिया देवा सर्वेस पोराक लागीं सरुया. देव म्हळ्यार मोग आनी तो मोग पवित्र आत्म्या द्वारी तुज्या म्हणजे आमच्या काळजान ताणें वतला. देखून आतां ह्या मोगा विशयान तरी आयका. मोगाच्या न्हू आमी एकामेकाचो मोग करुया कित्याक मोग देवातावन येता. जायना देवान बसयलो तो पवित्र आत्मा आमचे थंय नाटल्यार आमी एकामेकाचो मोग करूंक जायना. आनी केल्यार तो संवसारी मोग, स्वार्थी मोग, कुडीचो मोग, वस्तूचो मोग, खाणाचो मोग, जेवणाचो मोग, कुडीक दादोसकाय जोडणीचो मोग तो मोग नाही भावा भयणीनो. कोणी तुका बरें रांदून हाडून दिलें तो मोग नाही. तुका कोणी एक गिफ्ट दिलें मोग नाही. खरो मोग आत्मीक मोग. तुका सांगाता हाडटा, सोम्याच्या पांयां तळा दवरता, सेवेंत दवरता मात्र न्ही सर्वांच्या एकामेकाच्या गरजांत पावता. हाच्या पयलीं तुमी आयकलां न्ही बावडट्यान सोमेळ कसो आसलो. तो मोग दिसून येचे, मागण्यान दिसून येचे, उंडो मडच्यान दिसून येचे, मात न्ही एकामेकाच्या गरजांत पावच्यान दिसून येचे, हर एकान दिसून येचे तो मोग. आमचो मोग कापाटी मोग. आय लव यू, आय लव यू. तो दैवीक मोग न्ही. आनी जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो. कोण मोग करता कित्याक देव म्हळ्यार मोग करूंक म्हळ्यार भाव भयणीनो देव सारी मोग करून तुमकां शिकयता. आज कितलीं जाणां एकामेका मोग करनासता, एकामेका दिंगी दर्या तडीर गेल्यार दोगांत पळोवंक मेळटात, पार्कांत दोगांत तो घालें दैवीक मोग गी तो दैहिका प्रिती. दैवीक न्ही दैहिका कुडीचो. खरो मोग जेजू थंय आसलो मोग. जेजून मोग केलो मनशाक खुळासो ताणें त्याग केलो आपल्या खोशेचो. जेजून मोग केलो मनशाक खुळासो ताणें त्याग केलो आपल्या खोशेचो. जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो. जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो. जेजू थंय तो पवित्रत्मा आसलो देखून सगळ्या मनशाक खुळासो ताणें मोग केलो. देवानी तुजो मुजो आमचो कित्याक मोग केला. देव म्हळ्यार आत्मो, पवित्र आत्मो. तो पवित्र आत्मो खाली मोग करूंक खुशी व्हरता सगळ्यांचो. देखून आमी एकामेकाचो मोग करुया. पूण केदार करूंक शकता. देवाक तो वळखता.
पूण मोग करिनासलेल्याक देवाची वळख पळय ना. न्ही मोग मोग करूंक तुका एका सगळ्यांचो मोग करूंक तुका जायना जाल्यार देवाची वळख ना जालें. आमी कोणासो दोड्यांसोच मात मोग करता जाल्यार ती देवाची वळख आसा मोग न्ही ती. तो मोग दुसरो तो संवसारी मोग. तो कितें म्हणटात इंग्लिशांत लास्ट म्हणटात. लव आसलें मागीर लास्टांत बदलता. लव आसलें मागीर लाफ्टरांत बदलता. पण दैवीक मोग तसो न्ही. लव आसलो लायफ जावन बदलता, जिवीत जावन बदलता. वाच मुखार. कित्याक देव म्हळ्यार मोग. देव म्हळ्यार मोग. ह्या विशयांत गुंडाळायन हांगा भावार्थाची रेतेर आमी आदल्या हप्त्यांत जाली थंय तुमकां गुंडाळ्यान कळीत जालां. देव म्हळ्यार मोग. देवाचें जायतें सारकें आसा, स्वरूप आसा. एक सारकें एक स्वरूप जावन आसा देव म्हळ्यार मोग. देव म्हळ्यार आत्मो, पूण त्या आत्म्यांत देवाचें सगळें सारकें स्वरूप आटापून आसा. मोग आटापून आसा, सोंसणीकाय आटापून आसा, कालतेपण आटापून आसा, दयाळाय आटापून आसा, शांती आटापून आसा, उजवाड आटापून आसा, सकत आटापून आसा, जानवाय आटापून आसा, पवित्रपण आटापून आसा, भगवंतपण आटापून आसा. हें सगळें पवित्र आत्म्यांत आटापून आसा. कित्याक देव म्हळ्यार मोग. पळोवंक दिसना. त्या आत्म्या रुपारी आत्म्याक पळोवंक जायना. आमी जोडी जाय. तो आत्मो तुजें तें आसा जाल्यार अपशंत तो आत्मो तुका देवाचो मोग करूंक की लायता. आनी हर एकल्याचो देखून तो पळय हो पवित्र म्हणजे तें आसा देखून हांव धर्माक पातयना, खंयच्या जाती खातीर भाशेक पातयना, राष्ट्रांक राज्यांक खंयच्याक हांव पातयना, खंयच्या कुळयेक हांव पातयना. कित्याक मनीस जाल्ल्याक हर एकल्याक हो दैवीक मोगाचो अनुभव जायचे. तेका सकट तुका मनीसच दिसतात. हिंदू, मुस्लीम, क्रिस्तांव आनी क्रिस्तांवां ती कॅथोलीक आनी कोण पेंतेकोस्त आनी कोण चोकोस्तो दिसना तुका. ओ दैवीक मोग तुजें तें आसल्यार हर एकलो तुका दिसता मनीस. देवाचें सारकें स्वरूप. भाव या भयण न्ही संवसारी रितीन. आज आमी संवसारी संबंध घट्ट धरून जियेता आनी चिंता हो संबंध सदां काळ उरता म्हण ना भाव. उडास करा. मरणा दिसा आमी रडिल्ल्यात. मरण थोडे दीस जाले, आज खंय रडटात. आज कित्याक रडनात? जीव जाला की तो मेल्लो? मेल्ल्या दीस तुमी रडतात, अशें रडतात. दीस वेता वेता एका हप्त्यांनी रडचें बंद करतात. एका म्हयन्या पर्यंत ताका काल्यां विसरतात. वर्सां गेल्यार खेताळ म्हणून मागीर ती डेट या म्हयनो सोदतात. पळय की मेला गे म्हणून. कापाटपण भाव भयणीन. ह्या पडा कोणी मेल्यार रडनाका. कितें मेल्ल्या उपरांत कांय ना. माती माती. पुढे सांगलें न्ही भावानी. ताका राग येताय, भूक लागताय, थान लागताय, लज दिसताय. बरें न्हाणून बरें साबू घालून शांपू घालून न्हाणून तुवें पेटेन दवर ना म्हणून कोट घालताय. चिंतन पळया न्ही भाव भयणी. देखून सैतानान ताची कामां जायतीं गेल्यां. देखून त्या कामाक आमी पयस करीत सैतानाची कामां नाश करूंक म्हणून तो जेजू 1 John chapter 3 verse 8. 1 John chapter 3 verse 8. जो कोण पातक करता तो देवसार असो. कित्याक देवसार सुरवेरतावन पातकी. देवसाराची कामां नाश करूंक म्हूण देवाचो पूत देवसाची कामां जायतीं आसात. जाल्यार हांगा डेलिव्हरन्स रेट्रीटाक येया तुमी. 19 शिकोवण्यो. आतां हांगा येवच्या म्हयन्यांत न्ही, येवच्या म्हयन्यांत इनर हिलिंग रेट्रीट 14 तारखेतावन 18 तारीख पर्यंत. पूण जुलयात तुमकां डेलिव्हरन्स रेट्रीट आसतली. त्या रेट्रीटेन जर पळया 19 शिकोवण्यो. ताच्या कापाटपणा विशयांत, ताच्या कुयुक्ता विशयांत, ताच्या रहस्या विशयांत, ताच्या खामा विशयांत. तें तुमी आयकलां मागीर तुमकां अयो आमी कितलीं वर्सां फटोवन पडुल्ले हांव तुमकां समजता. किचित तुमी मागीर असल्यांक तुमी कांय ताका हें मोलच दिनात. हें पळय ना पळय सैतानाच्या कामां आहात पळय, सैतानाचे कुयुक्त्या आहात पळय, कुतांत्र्यो आहात पळय, तुमी कांयच ताका मोल दिनात. हे रिती रिवाज कायदे कानून हे संवसारांत देवन आयिल्लें पळय खंयच्याकच तुमी किच्चित मोल दिनात. खंडीत जावन सभाजन तुमकां सत कळीत ना. देखून तुमी आनीक धन रावल्यात. देखून आज कितें उरता बाळटा तें घट्ट धरा. कितें उरता बाळटा 1 John chapter 2 verse 17. 1 John chapter 2 verse 17. संसार आनी ताच्यो वंदवण्यो संसार ताच्यो रिती रिवाज वंदवण्यो ओडण्यो आशा ताळण्यो मात्र न्ही कितें तुमी पुरा पुंजयलां तें सगळें वंदवण्यो अंतरतात. पूण देवाची खुशी करता तो सदां काळ बळटा. देवाची खुशी कितें? ताका वळखा जाय,
ताणें धाडलेल्या पुताक आमी वळखा जाय, महात्ने ताका आमी सत मानची जाय, महात्ने ताचें राज आमी जोडी जाय. संवसारांत पळय मू उडो सांगू ना, सोदा तुमी सर्गींचे आनी ताची नीत सर वस्तू ते मात उरता बाळटा सदांकाल. उरले खंयचे उरना बाबा, देखून ताका मोल भान येनाकात, कोयर तो. आनी पाटी वयले मुखार वास. आमकां जिवीत लाभचे खातीर आपल्या एकल्याच पुता संवसारी धाण देवान आपलो मोग आमचे थंय उगडापो केलो. जिवीत आसा जेजू थंय, देखून तो म्हणटा जिवीत दिलोय जेजू जिवीत उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय जेजू जिवीत उदारपणान. जिवीत आसा केवळ जेजू थंय भाव भयणीनो. हांवें जोडलां तें जोडलां मात्र न्ही, बरोवन बरोवन तुज्या मापान हांवें तें जोडलां. जिवीत जेजू थंय शांती समाधान संतोष मोग मायपा दया माया काकलो तूं मात्र न्ही धैर्य आनी कितें जाणवाय गिन्यान समजणी संपूर्ण तरान जिवीत आसा केवळ जेजू थंय. आमी वचता न्ही 1 John chapter 5 verse 11-12 वास. 1 John chapter 5 verse 11 and 12. ही ती रुजवात देवान आमकां सस्नीक जिवीत दिलां. हे जिवीत ताच्या पुता थंय आसा. हे सस्नीक जिवीत केवळ ताच्या पुता थंय आसा. ज्या मनशा सवेन तो पूत जियेता कोण आसवें जेजू जियेता, ताचे सवे जिवीती ताचे आसा. सवें जिवीती आसा. जाचे सवे पूत कोण जियेना आसवें तुमची भुरगीं तुमच्या सांगाता जियेता जावं परत म्हूण तुमकां जिवीत ना. तुजो घोव तुजी बायल तुजे सांगाता आसा कोणा पण तुमकां जिवीत ना. आनी तुवें करता म्हणजे तुजें आस्त बदीक सगळें तुजे सवें आसा पूण तुमकां जिवीत ना. कोण आसवें पूत जियेता तांकां जिवीत आसा आनी कोण आसवें पूत जियेना ताचे सवे जिवीती ना. तांचे सवें जिवीती ना. आज तुजे सवें कोण जियेता म्हणलें सवाल. तूं कोण सवें जियेता आनी तुजे सवें कोण जियेता. देखून तूं पावलो म्हणलें न्ही गेल्यात घरां पयल्या पत्रां वचवर 2:20 हांव न्ही तो ताचे सवें म्हाका कुर्सायला दाखवाली सवें फांटो चिटकायल्या बरी म्हाका चिटकायला. देखून क्रिस्त सवे म्हाका खुरसायला. कितें म्हणटात न्ही कितें म्हणटात ग्राफ्ट केला ग्राफ्ट केला. हांव आतां जियेता तो हांव न्ही. इशार्त केला इशार्त. हांव आतां जियेता तो हांव आतां हांव जियेता न्ही. तो हांव न्ही. बघा क्रिस्त म्हजे थंय जियेता. रक्ता मासान हांव जियेता तें जिवीत म्हजो मोग केलो आनी म्हजे पासत आपली सुबेटवणी केली त्या देवाच्या पुताच्या भावार्था वरवीं हांव जियेता. भावार्था वरवीं. भावार्थ कोणाचेर जेजूचेर. ताच्या रक्ता वरवीं ताणें मारिल्ल्या रक्ता वरवीं हांव जियेता. देखून त्या कंदरांत आमी म्हणटा न्ही म्हजे खातीर म्हजे पासत म्हजो जेजू करसार मेलो पातकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणें बाचाव केलो. पातकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणें. मागीर कितें म्हणटा पयलें चारान बाग म्हजें केदें व्हरतें जेजून म्हाका सोडोवचें. बाग म्हजें केदें व्हरतें जेजून म्हाका सोडोवचें. परत हांवें पाटी येवचें जे कार करचें. परत हांवें फाटी. देखून हें उतार आयकून आनीक हट्टी आनी कट्टी जायनाकात. वेचीक पुता बरी फाटी येया कोणा सरची जेरीसाची जेजू सरशी. हट्टी आनी कट्टी जावन मागीर बेश्टे पेद्र बरी खडाप जावन रावा नाकात. वेचीक पुता बरी पाटी येया जेजू सरशी आनी पळया जिवीत तुमचें जाता. संतोष शांती समाधान तुमचो जाता. कोणूय कितें म्हणून संवसारांत असलो सकट तुजे विरोध म्हजे विरोध असल्यार कांय फरक पडना. वय मू सांग पावल म्हणटा न्ही कोण तो म्हाका जेजूच्या मोगातान वेगळो करूंक शकतलो शकतलो शकतलो. सांग तूं म्हाका कोण तो तुका जेजूच्या मोगातान वेगळो करूंक शकतलो. सांग तूं म्हाका कोण तो तुका जेजूच्या मोगातान वेगळो करूंक शकतलो. तितून पर्यंत ताजे थंय मात तुका जिवीत आसा. आनी कितें म्हणटा देवाचे उतर पयल्या वाचपान मोग हांचो आटापून आसा. आमी देवाचो मोग केल्ल्यान न्ही बगार देवान आमचो मोग केल्ल्यान. देवान तुजो म्हजो आमचो कितलो मोग केला तोंड बघ पयलें जोडा बाबा. तें तुमकां एकसर पळोवन बघाना भिरांत ना कावजेनी नाकांत ना. आनी आमच्या असा फार जाणांक कळीत ना देव तुजो म्हजो आमचो मोग करता म्हणून. आमी आसता तुमकां आसा जाल्यार देवान तुजो म्हजो आमचो मोग केल्ल्या वरवीं. आमी जेजूक वळखता जाल्यार देवान तुजो म्हजो आमचो मोग केल्ल्या वरवीं.
देवाच्या उतरावर आमकां सदां मिस्टर गुड कळीत जाल्यात तर देवान तुजो म्हजो आमचो मोग केल्ल्या वरवीं आज जायती जानवाय तुवें आनी हांवें आमी आत्मीक जानवाय जोडल्या तर देवान तुजो म्हजो आमचो मोग केल्ल्या वरवीं आज ह्या जाग्यार तुमी आसात तर जेजूच्या नांवान एकठांय जाल्यार तर देवान तुजो म्हजो आमचो मोग केल्ल्या वरवीं आज आमी कितले शांत समाधानांत आसा कितले आमी संवसाराक पयस दवन कोटेपणाक पयस दवन अशुद्धपणाक पयस दवन पथकाक पयस दवन कांटाळून आज सोम्याच्या एकवटांत आसा हें देवान तुजो म्हजो आमचो मोग केल्ल्या वरवीं देखून ह्या मोगांतल्यान पयस वचनाकात न्ही तुवें ताजो मोग केला देखून तूं हांगा आसाय ताणें तुजो म्हजो आमचो मोग केला देखून हांगा आसा आमी देखून देवान तुजो म्हजो आमचो पयलें मोग केलो आनी आमच्या पथकाचे फारीकपण दिवचे खातीर आपल्या सुपुताक फाटयल्यान न्ही ताजो मोग कसो केला आमी वचता जोन संजेला वचो 3:16 तुजो म्हजो आमचो इतलो मोग केला की कसो ताणें मोग केला आनी दाखयला ऐका जॉन 3:16 देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच सुपुताक ओपून दिलो ताणें ताजो मोग ताज्या एकल्याच पुताक जेजूक ओपून दिलो ह्या संवसाराक तेजून आमी म्हणटा असलो मोग आजून पर्याय कोणी केल्लो ना जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो ना असलो मोग आजून पर्याय कोणी केल्लो ना जेजू बरी मोग म्हाका कोणी असो तुजो म्हजो आमचो मोग केला ते एकल्याच पुता संवसाराक धाडना ताणें तुजो म्हजो आमचो मोग केला देखून तें कोणता अर्थ आसा न्ही मागीर आमी म्हणया मोग केला म्हजो मोग केला जेजून म्हजो मोग केला बापान म्हजो मोग पवित्र आत्म्यान म्हजो केला आनी करूनच आसा करूनच आसा हां वास मुखार ताका सत म्हणटल्यार कोणाचो सुनास जायना जावच्या बगार ताका सस्नीक जिवीत मेळच्याक फाटी पयल्या वाचपाक मोगाच्या न्हू देवान आमचो इतलो मोग केलो जाल्यार आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय देखून देवाक वळखल्यार मात्र जेजून मोग केल्ल्या बरी एकामेकाचो म्हणटा काल एकले आसो आनी दोगां आसो न्ही साबारपटी आमी म्हणटा क्लिक्स तो मोग देवाचो मोग न्ही जेजून मोग करतना एकले आसो दोगां आसो मात मोग करूंक ना थोड्यांक संवसारी मोग मात्र जाय या थोड्यांचो मात्र जाय थोड्यांनी मात तांकां मोग दाखयलो जाय सगळ्यांनी मोग दाखयलो नाका ह्या सगळ्यांचो तांणी मोग केल्लोय नाका तो मोग असली मोग न्ही जावं पळय एका काळार तो मोग तुमी करनासल्यात आसा आतां करता जाल्यार सोडा तो नाका तो आसतावन तुजो आनी म्हजो आमचो कितें उद्देश जे जेजूच्या मनांत कसलो आसलो तोच उद्देश ओड सांग न्ही जेजून मोग केलो मनशा कोळा सो ताणें त्याग केलो आपल्याक जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो आतां ज्यांच्या त्यांच्या मोगाक अशें नाकात लाभदा नाका चिटका नाकात चिटकाल्या जाल्यार भायर येयात गी आं कोणी मनशान देवाक केन्नाय पळयलो ना पूण आमी एकामेकाचो मोग करूं जाल्यार देव आमचे थंय रावता आनी ताचो मोगी आमचे थंय संपूर्ण जाता देवा कोणीय पळोवंक ना खंडीत पळोवंक ना जेजू पळयला ना सांगा जेजू पळयला ना जेजू ते देवाचो मोग आमकां प्रत्यक्ष जाला की ना कसो जाला तांकां फाटल्यान पळय हातोपान उक्ते कर हाताक किळावन पांय किळावन कडवळ उक्ते कर दाखयला की ना तुजो म्हजो आमचो कितलो मोग करता म्हणून कोणी सांगलां गे अशें जावं शाहरुख खानान सांगलां ताजी हिरोईनीक ते एकल्याक मात्र पूण हांगा उगडासाक मात्र आतां वचून थंय वचून हात धरनाकात धरूंक मेळना उगडासाक मात कितलो तुजो म्हजो आमचो मोग केला म्हणून बापान आपल्या पुताक संवसाराचो सोडवणदार कसो धाडलो ताका आमीच देखला आमी परगट करतावी ह्या सुविशान जो कोण जेजू देवाचो पूत म्हूण वळखता ताचे थंय देव जी येता भाव भयण कालच्या शिकवणेंत सांगला बाप तुजे थंय पूत तुजे थंय पवित्र आत्मा तुजे थंय म्हणटाना बापाचे सैम पुताचे सैम पवित्र आत्म्याचे सैम एकच देखून जेजू ते आसलो तस मोग तुजे थंय आसता येवन पिडार करता एवढं आयकलें नाही पवित्र आत्म्या मुखांतर आमच्या काळजांनी वतला म्हणून देखून कोणा थंय पूत जी येता ताचे थंय बाप जी येता तोय देवा थंय जी येता आनी ताका आमी देवा थंय जी येता कितले फावटी सांगून सांगून म्हाका पुरो जालें मागीर रेवटी सांगता तुमी म्हणून तें सांगिल्लें सांगता म्हळ्यार तुमी आमी आसायचे तातूंत तूं बापाच्या पुताच्या पवित्र आत्म्याच्या एकवटांतूच आसायचे आमी
हांव बापा थंय बाप मुजे थंय आनी तुमी मुजे थंय हांव तुमचे थंय देखून आमी बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या थंय त्रिएक देवा थंय एकवटता तांचे थंय बाप जी येता तोय देवा तेंची येता अशें देवाक आमचेर आशिल्लो मोग कसलो म्हूण आमी आतां जाणाव तेजो मात ते दैवीक मोगाचो अनुभव जाता भाव भयणी खरेंच बाप तुजे थंय पूत तुजे थंय पवित्र आत्मा तुजे थंय बिडार करता म्हणटा न्हू ह्या दैवीक मोगाचो तुका अनुभव जाता ना हो संवसार कांयच न्ही कितेंच न्ही हो संवसारी मोग कपाटी मोग म्हूण तुका समजता मात्र न्ही तो शाश्वीत न्ही तो स्वार्थी मोग तो क्षणीक मोग तो तत्कालीक मोग पूण वो मोग देखून आमी ती कंतार म्हणटा न्ही मोग तुजो करूं खुशी तुजी फळो मोग तुजो करूं खुशी तुजी फळो पाटलाव तुजो करूंक आयला बापा पाटलाव तुजो करूंक आयला बापा स्वीकार कर तूं स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर तूं स्वीकार कर तूं स्वीकार कर म्हाका बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या मोगाचो अनुभव जाल्ल्या पर्यंत खंडीत जावन तुमी किंचित ह्या संवसारी मोगाक आशेनात आशेनात कोणी आसोन दीत मोग करिना जावन ती कांय फरक पडना मुखार ऐका आनी ताचेर आमी विश्वास दवरला देव म्हळ्यार मोग परतून सांगता देव म्हळ्यार मोग जो कोण मोगान जियेता तो देवा थंय जियेता पवित्र आत्मा आमकां एकवट येता मात्र न्ही हांवें वाचलां तुमकां सांगलां पयलें एफेसकारां पयल्या पत्रां 4:3 वो पवित्र आत्मा आमकां बापा पुता पवित्र आत्म्यासून एकवट येतना आपशंत बामणी ह्या एकवटांत मोग आसा शांती आसा समाधान आसा संतोश आसा उल्हास आसा जाणवाय आसा गिन्यान आसा समजुनी आसा एकामेकाचो सोडदोड आसा एकामेका बोक्सांनी आसा ह्या मोगांत आसतना सगळें आसा ऐका पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायला पवित्र आत्म्यान खरेंच आमकां एकवटायला देखून एकामेका थंय समाधानान जियोन देखून हांगा मागता आमी हर एकल्या खातीर मागता आनी तुमी जाणात आतां हर एक शुक्रार सोनवार अर्द घंटा आमी मागता तुमी जास्त ध्यान दिया कोणा एकल्या खातीर गी पूण तुमीच मागतना कोणा खातीर मागता स्वार्थान मागतात तुमीच मागतना तुमकां जाय जाल्ल्या खातीर मात मागतात तुमी पूण जेजून जाय जाल्ल्या खातीर तूं मागोना आनी तें थोड्यांक कळीत आसून तुमी नांव काडून तुमकां जाय जाल्ल्या खातीर ते मागतात कित्याक दुसऱ्यांक तुमच्या मागण्याची गरज ना दैवीक मोग आमचें तें आसा जाल्यार हर एकल्यानी बचाव जायची एकूच एक आत्मा ओगडोंक नजो कालचे दिसा आयकलें न्ही कोणाक तें निश्चित केलें तो एकलो शिवाय तुवें म्हाका दिल्ल्या स्वाधीन दिल्ल्या कोणेच ना जावं नजो म्हणून बापाची खुशी देखून हांगा सराव दितना कांय तुमी चिंती नाकात आतां एकल्याक दोगांकूच दिला म्हणून ह्यो सगळो सराव सगळ्यांक एकाच रितीन देखून हांगा मात्र हांव अशें उलयता कित्याक हो सराव सगळ्यांक मेळाचे वैयक्तीक रितीन कोणाक येवन हांवें देवाच्या उतर दिल्लें आसा जाल्यार सांगपाक तुमचो इल्लो चड मोग म्हाका देखून पळय आवय पळय मागीर सगळ्यांचें जेवण जाल्या उपरांत ये रे पुता तुका म्हूण विंगड दवरला एक कुटको आतां खा तें केलें आसा गे तशें हांगा सगळ्यांकी एकाच रितीन सर्वांकी देखून केदारान सांगचे वॉटर लेवल देन कोणेय तुमच्या मदें कोणेय इल्लो सोड यो म्हणजे तो आसूं सोनी उणय आसूं सोनी एकच सारको सगळ्यांकी एकच सारको तुमकां कांय इल्लो चड उणो आसा जावं पुरो दिसता म्हाका ताका इल्लो चड दिलो हाका इल्लो चड दिलो जडतेच्या दिसाक फुडें सरूंक आमचे थंय धैर्य आसा जाल्यार देवाचो मोग आमचे थंय संपूर्ण जाला जट्टेक तयार आसात गी येत्ते घडी आतांच तुमी मेल्यार तुमच्या जट्टेक तयार आसा ते कोण तयार आसात की हात उबारा हांवें हात उबारले म्हण तुमी उबार नाकात पळय उरले तयार नात कित्याक तयार नात हे 4-5 हात मात बरयले उरले कित्याक तयार नात कितें बरयलां थंय जडतेच्या दिसा फुडें सरूंक आमचे थंय धैर्य आसा जाल्यार देवाचो मोग आमचे थंय संपूर्ण जाला देवाचो मोग आमचे थंय संपूर्ण जाला तर आमी जडतेक आतांच तयार आसा संपूर्ण जावं ना देखून तुमी भियेवन आसात देवाचो मोग हांवें सांगलां खालचे शिकोवन येते हांगा आसतना संवसारांत आसतना आजी सोम्या सोम्या पाल्या सोम्या सोम्या गेल्यारी सोम्या सोम्या उरल्यारी सोम्या सोम्या वय की न्ही मागीर जट्टेक आले बी येतात
मुज्या सोम्याच्या एकवटांत वाता आसा देखून निमानो श्वास कूड उरतली तो श्वास घेवन तो येतलो खंयसर हांव आसा थंयसर तुमी आसच्याक हांव येवन तुमकां मुजे सवे आपण व्हरतलो. त्या दाळा मात्र म्हणे तुम्ही जडतेक भियेनात, तूं खंयच्याकच भियेनात, मरणाक भियेनात, देव आमकां उबे रावंक तुमी भियेनात, जेजूक साक्ष दिवंक तुमी भियेनात जाल्यार मात्र तुमी म्हणयत तो दैवीक मोग तुजे थंय संपूर्ण जाला. आमकां जाय विचारया संपूर्ण जाला गी कित्याक मुखली वर सांगता ह्या संवसारांत क्रिस्ता सारकी आमी जियेता म्हणलेंच कारण. जेजू मरणाक भियेलो गी तो संवसाराक चिटकोन रावलो गी. अयो आतां 33 वर्सांच्या प्रायर तूं म्हाका वचोंक गी आनी एक 25 वर्सां रावल्लीं जाल्यार आनी एक 30 वर्सां रावलो जाल्यार अशें आसलें ताका. आमकां कित्याक मागीर आमकां कित्याक जुबली 70 वर्सां 50 वर्सां 80 वर्सां 100 वर्सां कित्याक बरयलां तें बरयलां कितें बरयलां परतेन वाच ह्या संवसारांत क्रिस्ता सारकी आमी जियेता क्रिस्ता सारकी तुमी ह्या संवसारांत आसतना जियेता जाल्यार म्हणलेंच कारण. तें आमकां भिरांत ना. तें हाज्या पयलीं सांगलां न्ही जावं पावलाक ती भिरांतूच नातली कित्याक जियेल्यार ताचें सवय मेल्यार ताचें सवय जियेता ह्या मरता हांव ताचोच म्हळें वय मू तें कोण भिरांत ना. साबार काडीतो म्हणटा म्हाका म्हज्या जडतेची भिरांत ना. कित्याक एका काळार तो पत्की जावन आसलो आतां तूं कितें जाला जेजू तें नितळ जाला निश्कळ जाला निर्मळ जाला पवित्र जाला भाग्यवंत जाला सोम्या सोम्या एक वटला देखून धैर्यान सांगूंक शकता. आनी 18वी वळ मोग आसले कडेन भिरांत ना भिरांत ना. संपूर्ण मोग बेधवंडयता बेशिक्षेक. आतां हो कोलो मोग संवसारी मोग आसल्यार भिरांत आसा. अयो हो आतां म्हजी सुकी कळल्यार म्हाका आतां सांगता कोण ना सोडटा कोण ना ताज्या फाटल्यान वता कोण हाज्या फाटल्यान वता तें परत संवसारी मोग आसल्यांक मात्र. दैवीक मोग आसल्यांक भिरांत ना देखून तुजे थंय दैवीक मोग आसा की म्हळें सर. संवसारी मोग जाल्यार आज तासो जाला फाल्यां तो तासो जातालो तिसो जातालो तांचो जातालो मात्र तांचे सांगता बसो बसो मागीर पिसो जातालो तिसो इसो म्हणून मागीर कितें जाता ह्या संवसारी मोगांत तुम्ही जाल्या अनुभव अशें देखून तूं नाका तो मोग सोडा. बेशिक्षेक संबंध जाल्ले निमती जो कोण भियान जियेता ताचे ते मोग संपूर्णतेक पावोंक ना. सांगता कोणा ते भ्यां आसा भिरांत आसा आतां तुमकां म्हजें भ्यां आसा जाल्यार तुमचें तें मोगूच ना. म्हाका कोणाचेंच भ्यां ना देखून म्हाका बिंदास चिंते नाका तूं म्हाका कोणाचें भ्यां आसा तुमचें देखून हांवें सांगलें न्ही खालच्या शिकोवण्या सांगलें ती देव भिरांत म्हजें तें आयिल्ल्या उपरांत ना म्हाका भिरांत ह्या संवसाराच्या खंयच्याय मनशा विशयांत देखून तूं म्हज्या वावरा सपोर्ट म्हाका मेळ्ळा हांव तूं जोडून बगून आसा. पयलें भिरांत हेरांचेर आसली आतां ना आनी आसची ना. देवान म्हाका बेश्टोंक पळय नाकात. ओके देवान आमचो पयलो मोग केलो देखून आमी मोग करचो. कोणें मोग पयलें केला त्या मोगाचो अनुभव जायचे केदार जाता. आमी आमकां हेरांनी सांडलेल्या वेळार आमी हेरांनी आमची निंदा केल्ल्या वेळार न्ही गे हांवें तुमकां पोरच्या एका शिकोवन येता आदल्या हप्त्यान भोशान सांगलें न्ही गे हांव कॉलेज शिकोवन आसतना बदला मुजेर घालो म्हाका सोर केलो हांव वचून मध्यान रातीर ते रडोवन मागोवन आसतना आनी नाका फाल्यां सकाळ न्ही आज रातींत हेचें वैरेचें म्हण चिंता ना हांवें तुजेर बदलाम घालाय म्हणलें उतार म्हाका आयकलें कोणें तो पयलें तुजो मोग करता त्या मोगाचो अनुभव जाल्ल्या उपरांत भाव भयणीनो म्हज्या जिवितांत म्हाका त्या मोगाचो अनुभव जाला देखून दुसऱ्या खंयच्याच मोगाक म्हाका आशा ना. देखून कितलीं कांतार आहात म्हजी मोगा विशयांत जेजूच्या मोगा विशयांत मोगा मोगा म्हज्या जेजू सदांच तुजो मोग हांव करता वीक मोगा म्हज्या जेजू सदांच तुजो तो मोगाचो अनुभव जाल्ल्या उपरांत त्या मोगा खातीर तूं जेजू खातीर जियेताय न्ही आनी कोणा खातीर आनी माने कोणी जर हांव देवाचो मोग करता म्हणून आपल्या भावाचो द्वेश करता तर तो फटकिरो. आपणाक पळोवंक दिसता त्या भावाचो तो मोग करिना जाल्यार आपणाक दिसनासलेल्या देवाचो ताणें मोग करचो कसो. तूं देवाचो मोग करता जाल्यार कोणाचो द्वेश ना तुका. बदलाक हांवें सांगलें आमचो द्वेश न्ही कितें म्हणटात आमचे झूज रक्तमासाच्या मनशां विरोध
नाही पूण कोणा विरोध एफिशियन चॅप्टर 6:12 ऐका खरोच देवाचो मोग आसा जाल्यार तुका कळटा हाजे थंय देवसार आसो न्हू त्या देवसारान ताज्या मुखांत करची पुरा कुतांत्र्यां कुयुक्त्यो आनी रहस्यां ऐका गुट आमचे झुजू फकत मनशा विरोध नाही अंतराळार असलेल्या अधिकाऱ्या आणि अधिपती देवाचे उतार दिताना तुमचे भितर आसून पळय तुमकां देवाच्या मोगांतून कोण विंगड करता पयस करता ह्या तुमचो मोग देवा थंय दाखोवंक आसले ते वाटो तुमकां बंद करता ताजे विरोध म्हाका राग हांवें कुशी वाटचें हर एकल्यान हांगा कितलो आसा ते सुमार आतां लागीं वय 300 लोक हांगा आसा तुमी सगळ्यांनी एकल्याकच सोडिनासतना ह्या मोगांत आसा जंय वो मोग तुमी जोडी जंय वो मोग तुमी अनुभव करन ह्या मोगांत तुमी सदांच सोम्याच्या म्हणजे बापा पुता पवित्र तुमी एकवटांत रावा जमळे कुत्ताशा त्या खातीर वावुरचें दिसांनी रात देखून तूं 5वो सरव नितळ उदक जिविताची झर स्तुती गायन आनी समजा सारकें देवाचें उतार आनी सगळ्या काळजा मना शक्तीन आत्म्यान आराधन मातनी मधुर गायना रंगीत कितें संगीत मात्र न्ही सगळें आमकां जाय जाल्यार रविंगड जाग्यार शांत परिसर कितें उणें आसा आमकां सांगा देवाचो मोग अणभव करून कितें हांगासर उणें आसा ह्या कितें तुमकां गडबड आसा विनोदच्या मागण्याक येया थंय तुमकां देवाच्या मोगाचो अनुभव जाता हांगा शुक्राच्या सणाच्या रेत्रेक येया थंय तुमकां देवाच्या मोगाचो अनुभव जाता वय मग वस्ती रेत्रेन तुमी 5 दिस हांगा बसाजीच्या पांतळ गुंडाळ्यान तुमकां देवाच्या मोगाचो अनुभव जाता काल तुमी कुशी वेल्यार जाली देव वाटूक ती करता देखून ह्या मोगांत दैवीक मोगांत आमी आनी चड आनी चड लागीं सरया ह्या मोगांत आमी रावया तो मोग मात्र खरो मोग आमी जोडला तर तो एकामेकाक दाखोवंक आमकां साध्य जाता ह्या मोगान तुका म्हाका आमकां देव आशिर्वादीत करून दी म्हणून आमी माग घेया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन कुछ तुझी पाडो खुशी तुझी पाडो पटलाव तू सो करो आईला बाबा पटलाव तू सो करो आईला बाबा स्वीकार कर माका स्वीकार कर स्वीकार कर माका स्वीकार कर मोग सोरो स्तुति तुझी गावो मोग सोरो स्तुति तुझी गावो पटलाव तू सो करो आईला जेजू पटलाव तू सो करो आईला जेजू स्वीकार कर माका स्वीकार कर स्वीकार कर माका स्वीकार कर म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपदवेदा देवा बापा मानता तसलेंच जा म्हण तुमी मागात हे तुमच्या राजाचे बलिदान आपल्या मानाकडे म्हणणे आमच्या निश्चितेच्या नावात सर्गींच्या भोव मोगळ्या बापा वर्त्या मोगान तुमकां रचलाय पोसलाय राखलाय सांबाळलाय मात्र न्ही आसतना तस मोग तुज्या पवित्र आत्म्या मुखांत आमच्या काळजांनी तुवें वतलाय देखून तुवें आमचो मोग केल्ल्या बरी आमी सगळ्या काळजान म्हणून सक्तीन आत्म्यान तुजो मोग करूंक आनी तशेंच एकामेकाचो मोग करूंक जाय अशी कृपा आदार आनी आशिर्वाद तूं आमकां दी हे मागणी आमी करता त्या तुजे पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदुरान सस्नाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका दिन वासूंक फावो ओ खंय दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यारी हांव खार म्हणजे उदाहरण ताणें कोट घेतलें तो मौन सालो आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचें झेत व्हरून पुन्हा जिवंतपण उगडापें केलें अशें ताणें तुजी खुशी पडली आनी पवित्र पद्दत तुका झोडून घेतली देखून देवदूतांनी समेत भक्तां सांगाती तुज्या महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता दरबारात
असो सर्वेस्पतो सर्गाने संसार पडला तुझ्या वैभवा पूर्ण सर्गे तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येतात आता जय पूर्ण सर्गे तुका जय जय पूर्ण सर्गे तुका जय जय बापा खरंच तू पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता जाऊन दिदी आमकां आमच्या समेंच्या गुस्ताची कूड आणि रगत आपल्या कुशीन कस्टमरान सोसूंक वेचात त्याने उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या सुसांक दिलो आणि म्हळें हो तुम्ही समेज घेयात आणि खायात हे म्हजी कोड तुमचे बसती समर्पणची तेच बरी जेवण जात असताना काल्स घेतलेत गो नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आणि म्हणून तुम्ही समेज घेत आणि अंतल्या पियेत म्हणजे रक्ताची कास नव्यान ससनी करराचे रगत पत्काच्या पक्षाने मेलच्या तुमचे पसवत समेज मनशा पसवते वार होतले हे तुम्ही म्हज्या उगडासा करात भावार्थ सगोट परगट Jesus जीवन सारा Jesus novia बाबा आजच्या मरण संतांचे पुन्हा जीवनपण समी भक्ती निवडास करता हूँ जीवित सोंडे सर्वची कास तुका आमी समर्पित आहों तुझे मुखार येऊन तुझी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुड्यान रगत सवतीला आमी समेस्तांक पवित्र रत्नावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्वराक के प्रितमेचे विस्तारलेले तुझे पवित्र सभे म्हणजे देव पर जेसो तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताचो आमी सडवून धार्म वळखल्या भावार्थान सवय आमचे भावार्थ गटक तिरक त्या एकवटान आमी जी शंकर त्या उजवाडान आमी सला शंकर त्या सदैविक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुन्हा जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकलूत कर तांकां तुजे इश्टगती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें ते परत जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कमरे देवाच्या सांगाते मगेन धर्मदूत आनी सर काळी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दे तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपाद वेदार बाप सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सम्या सडूंदरची आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी देर घेवन म्हणया आमच्या बापा तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जाता आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमच्या चुकलेल्या बक्षिता तशेंच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तूं धाडलें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवड सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नातार मोरणांतले सताच्या कोडपानांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकाच्या आशांतले माऱ्या कारकायच्या पिडेस्टिडंतले सताच्या काळोखांतले सरतीच्या आपयांतले सदांच तुमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस काय ददोस काय संपूर्ण काय सुस्नी काय कुशल काय तशेंच लानवी काय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज जेजू क्रिस्ताचे आनी बरोवशानत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकोलतेन सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयसुबाच्या बावर्थाचेर आनी आमच्या बावर्थाचेर तुजी देश घाल तुजी खुशी परमतीक आनी आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तुजे दाराच वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक सुमियाची शांती सदां काल तुमचे सुम्यास एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूळ कर देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूळ कर देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजे कुड्यान रगत आमी संग पळयता हांव तेमच्या जट्ट्यांनी क्यास ताडीना जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशें कोडीक बलेकेन वकातें जावं पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आनी आमा सरोंचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुमिया क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं आमेन Jesus tuzo mo poro Jesus tuzo mo koro Jesus tuzo mo poro Isai ki woro pawo Jesus tuzo mo poro Jesus tuzo mo koro
जेजू तुझो मोगतो बडो जाय की वर्णवावो जेजू तुझो मोगतो बडो रुंदायना लांबायना कैसर मेळा उंचायना गुडायना कोणतो सांगा रुंदायना लांबायना कैसर मेळा उंचायना गुडायना कोणतो सांगा कैसरी तुका मेळचोना कोणी तुका दिवचोना कैसरी तुका मेळचोना कोणी तुका दिवचोना सगळो संसार भोवल्याने जेजू सारको दुसरो ना सगळो संसार भोवल्याने जेजू सारको दुसरो ना जेजू तुजो मोगतो बडो जेजू तुजो मोगतो बडो जेजू तुजो मोगतो बडो जाय की वर्णवावो जेजू तुजो मोगतो बडो हंकार ना मोसोस ना ताच्या काळजांत वाईट ना भेडे ना ताच्या मनांत हंकार ना मोसोस ना ताच्या काळजांत वाईट ना भेडे ना ताच्या मनांत नितळ निर्मळ काळजाचो सद्या बड्या मनाचो नितळ निर्मळ काळजाचो सद्या बड्या मनाचो कैसरी सोसल्याने ताचे सारको मेळचोना कैसरी सोसल्याने ताचे सारको मेळचोना जेजू तुजो मोगतो बडो जेजू तुजो मोगतो बडो जेजू तुजो मोगतो बडो जाय की वर्णवावो जेजू तुजो मोगतो बडो जेजू तुजो मोगतो बडो जेजू तुजो मोगतो बडो जाय की वर्णवावो जेजू तुजो मोगतो बडो प्रार्थोया बापा खरें स्वर्त संतोष आज आमकां तुवें आमकां जिवीत जोडलें आनी तुज्या पुता जेजू थंय तुज्या उतरा वरवीं आज आमच्या ती शांती समाधान संतोष मोग मायपा जाय माय काकळूत मात्र न्ही आसतना खरेंच सर्गीचें राजत्य ह्या संवसारांत आसतना तुवें आमकां भोगूंक फावो केला आनी देखून कितेंच तुज्या तान आमी पयस सरान अशें जें कितें आमी जोडलां तें हेरांनी जोडूंक तांकांय आमी साक्षांत जिवंक जाय अशें कृपा आनी आशिर्वाद तूं आमकां दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस पद तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सर्वपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवक वेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या मॅक्स केटरसाचेर त्या जेवणा खातीर उदारपण दाखयल्या धानीचेर सेवा करतल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयणांचेर हांगा येवन जेजू वळखल्या क्रिस्ताची म्हणल्या सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो वचून ह्या क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे वळखा